हो तो रोड आहा अलंगाड वयता पळय हांगासून अलंगाड वयता ह्या रोडाचेर हो पावडर मारला आनी खडी मारल्या त्या जाग्यार हांगा कोणी जर म्हाका कॉमेंट घातले की हांगा शेण हाडून मारपाचें म्हणून शेणाचो रोड करपाचो तो तर बरो उरतलो आनी तितूरसून लोकांकूय त्रास जावचे ना म्हणून की ही जी धूळ उगोवन लोकांक त्रास जाता आनी कसली कसली दुयेंसां जातली कित्याक ताका लागून तें एक बरें उपाय कित्याक तुमी तर ऑड मिस करूंक शकना पेज मारल्यार तुमी कांय फायदो ना कित्याक हो रोडूच अख्खो गेल्लो आहा शेखर नगो यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा आंगोड हो आतां तो रोड आहा हांगासर आंगोड म्हणटात आंगोड वाडो सकयल हेवटेन रोड गेलेलो आहा आंगणीन म्हणटा थंयसर हें स्वीस चॅपल हांगासलें हे पळय आंगोड स्वीस चॅपल हे पळय हे सोपाणाचेरूच पळय कितली धूळ जाल्या ती हो जो रोड आहा सामको तारे कडेन पावता कितें ह्या रस्त्याक आतां एक वर्सा वयर जायत येयलें ह्या रस्त्याचे कोणूच दखल घेयना PWD जावं मुन्सिपाल्टी जावं हो सकयलो रस्तो पळया खणून दवरलो खंयच्या डिपार्टमेंट खणलो तेजे फक्त पेज मारले तेंच्यांनी आनी कांयच करूंक ना आतां आनी सामकें वस जाल्लेलें आहा अख्खी हांगासर धूळ जाता डस्ट हो आतां ते पावडर मारल्या कसली हाडून तेतूर खडी घालतात इतली धूळ जाता गाडयो गेल्यो काय हांगा जी शॉपां आहा तांकांय त्रास जाता तशेंच लोकांक त्रास जाता म्हाजी जाल्यार डेलीची वाड ही इतलो त्रास जाता हांगासर धुळीक लागून ह्या पळया कशी धूळ उसळटा ती म्हळ्यार कोणाकूच पडलें ना हो रस्तो पयलो हातीन घेवंक जालो पावस सोंपलो आतां पावस सोंपोन कितले म्हयने जाले दुसरो पावस येवपाक आतां लागीं येयलो आतां कितें तरी तुमी आतां हो रोड ऑर्डर मिस केलो हांगा पेज मारून बी कांय जावपाक ना हांगा अख्खो रोडूच गेल्लो हो हेजेर तुमी हाडून ते खडी मारल्यात आनी तो पावडर मारले हाडून कितें कसलो पावडर जावं खडीचो पावडर आसतलो चड करून तो सिमिटाचो पावडर काय न्हू तो कसलो तो पावडर मारला तुमी खडीचो हाडून ते सामकें वस जाला पळय हांगासर स्कूटर चलोवंक जायना स्कूटर चलयता तर आतां पडटात लोक हांगासर आनी ह्या व्हाळान कितले जाण पडले ह्या व्हाळाची सुद्दां परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती ओपन आनी सगळें उदीक गटराचें उदीक सगळें भितर आहा हें पळय कितें जाता पळय आनी चलोंक मेळटा कोणाक फुटपाथ आहा तें ना आनी गाडयो हांगासर सर्कस करची पडटा टू व्हिलर गाडये कारांक सगळें बरें नाचचें पडटा हांगासर आनी ताका लागून चलोन वयता ताका त्रास जाता नोव्हेंबर जालो डिसेंबर लागलो आतां डिसेंबर सोंपतलो आनी नवें वर्स लागतलें खड्डे तुमी पुरतले तशेंच पयलीं सांगलेलें आतां सांगलेलें खड्डे खंयचे कांयच कर तशें आहा तशें आहा आनी हेका लागून धूळ जाता म्हणून लोक हांगासर उदीक मारता लोकांची चूक ना कित्याक हांगासर हॉटेलां आहात फुडें ते फास्ट फूड आहात अलंकार फुडें अलंकार तांकांय त्रास जाता पळय कशी धूळ जाल्या ती तसोच हो रोड सकयल गेला हांगासून ह्या रोडाची आतां हांव मशिदी कडेन पावता तेच्या फुडें तीच परिस्थिती आहा कितें हे पळय आतां खडी कशी वयर येता ती पळय वश्टी मारल्या हे पळय पळया हो पावडर सामको डेंजरस पावडर हो पळय कितें जालां पळय सगळें धुळीन पळय कितें जालां एक अर्दे वर कोणी हांगा उबो रावचो हांगासर पळय तेजी परिस्थिती कितें जाता ती हे पळया कितली धूळ आहा पळय हेचेर पळय आयज फुलां घातलीं फुलांचेरूच आहा धूळ पळया ह्या घराची परिस्थिती कितें जाल्या पळय आतां क्रिसमसाक तांकां पेंट मारूंक जाय कितें आतां क्रिसमसाक पेंट मारतले काय ते हांव नको लोक आतां हांगासले कितें हे पळय धूळ कितें जाल्या ती हय तुमकां कितें त्रास जाता हांगा धुळीचो एकदम धूल मरे आख्खो दीस धूल आहा चड म्हणजे चड ते परवरचे कितें पावडर हाडून हांगा घातला मरे आनी घातलेल्याक धूल खडी घातली हाडून सकाळीं सांग ते सांज पर्यंत पुशीत आहा आमी फार्मासीन न्हू फार्मासीन थंय हॉटेलान धूल येता बॉबीक सगल्यांक धूल ह्या हॉटेल परिस्थिती जाल्यार पळय कितें लोकांक कितले त्रास जातात पळय आनी आतां क्रिसमसाक पेंट मारतले कांयच खबर ना निसर्गान म्हूण लोक पर्यंत पडला ती खोडी लोक पडत आसतात कितें लोक पडत आसतात लोक पडत असतात इतलें वस जालां हांगासर आतां फार्मास भितर सगळें धूळ आहा धूल सगळी आतां पुजलें तूं येवच्या आदी पुजला हे आतां हांव नको सरकारान कितें चिंतलां तें कितें हे रोड
हे आतांच न्हू फाटले 2-3 म्हयन्या पयलीं जावंक जाय आसलेले ते कांयच करूंक ना. हांवें हेचेर व्हिडियो खूब केल्लेले. बश्टे तुमी माती मारले हाडून मदीं हाडून ती आतां ती खडी घातल्यात हाडून ही खडी आनी कसलो तो पावडर कसलो पावडर तो परवरचो कितें पावडर हाडून घालला ब्रिजीचो कितें हय खडीचो पावडर आसतलो तो खोडयेचो पावडर हय तो हाडून घालला आनी वद्द इगोर्जे कडेन सिमितरीशीन दवरला आनी रस्त्यार पावडर दवरला पावडर आजून काडूंक ना तो ना. तोच आहा. म्हापशाची परिस्थिती गंभीर जाल्लेली आहा. चड करून रस्त्यांक लागून हांगा अर्दे वर कोणी उबो रावतो पळय कितें परिस्थिती जाल्या ती. आतां ह्या फार्मासीनूच कितले आतां पळय आतां आमी खोलीच दाखयलो खुर्साचेर पळय कितली धूळ मारतले. हें आतां हें घर आहा पळय. आतां हेंच्यांनी पेंट मारपाचो काय ना क्रिसमसाक. झाडाची पानां पळय कशी आला ती. पळय हे हांगा काश्मीर खंय आला काश्मीर. कितें धंय धंय जालां सगळें आयस पडलेल्या भशेन स्नो पडलेल्या भशेन कितें. आनी त्या दिसा म्हाका कोणी ते एकल्यान मॅसेज घातल्या की आतां ह्या रोडाचेर हाडून जी आतां धूळ हें हाडून मारला पावडर हाडून मारला त्या जाग्यार शेण मारपाचें म्हणून आनी शेणाचे रस्ते करपाचे म्हणून. कित्याक ते तर बरें उरतले म्हणल्यार न्हू हें. हांगा फक्त लोकांनी आतां मास्क घालून रावचें पडटलें कित्याक हांगासर लोकांचे धंदे आहात घरां आहात पळय. आतां हें आतां बार आहा तें आतां ओपन जावंक ना. मागीर फुडें हॉटेलां आहात तेजे फुडें फास्ट फूड आहात कितें जेवणाचेर उसाळ सगळी धूळ. डस्टी रोड म्हापशांतलो डस्ट रोड फेमस दाखयता जाल्यार खूब आहा. फुडें आहा अख्खे फुडें आहा भितर आहा तेवटेन हेवटेन भितर आहा मशिदी कडेन त्या सायडीक आहा कांयच करूंक ना. तुमकां त्रास जाता रे तो धुळीचो रे. तुमकां कितलो त्रास जाता हांगासर. आमकां आतां खूब त्रास जाता सगळे भितरच येता न्हू हे पळय सगळे पळय सगळे रस्त्यावरची धूळ सगळी भितरच येता. हेका आतां वर्सां वयर जालें दिसता न्हू. हय हय वर्सां वयर जालें पळय लोकांक कितलो त्रास जाता पळय. आतां कितें जालां पळय हे म्हापसा मेन सिटी रावलोलो हांव व्हिडियो करपाक रावलोलो कित्याक रस्तो करतलो समजलें हांगासर. आतां सांगलेलें गोवोरमेंटान न्हू हितूर जातलें म्हणून कितें नोव्हेंबरा पयलीं कितें जातलें म्हणून कांयच जावंक ना. 1-2 कडेन कितें तर म्हाका दिसता शेट्ये वाड्यार कितें एक रोड केला बाकी हें हें जें मेन आहा तें तुमी पयलीं करूंक जाय आसलेलें. हांगा बॉबीचें हॉटेल आहा. आतां बॉबी विचार कितलो त्रास जाता. बॉबी तुका कितलो त्रास जाता ह्या धुळीचो. ह्या धुळीचो वरभर आमी वरभर जाल्यार आतां आमी वरान साफ करीत आसता हांगासर. आतां तुका इफेक्ट जाला आसतलो कस्टमराकूय तुका न्हू. कस्टमराक इफेक्ट तर जाता 100% जाता. कस्टमर हांगा येवपाचे आहात ते सुद्दां येनात ह्या रोडाक लागून. आनी ताका लागून तुमकां हांगा उदीक मारचें पडटा रस्त्याचेर. रस्त्यार उदीक मारीत आसता आमी पूण थोडें उदीक हांगासर घाणीचें सुट्टा तें पळोवपाक जाय मातशें. तें आहा मागीर. दोगांय म्हणून कितें सांगूंक जाय तो हांकां ऑथॉरिटी काय कितें तेंच्यांनी करूंक जाय न्ही कितें तरी. आमी कितें सांगतलो वर्सां वयर जाल्यार हांव पळयता हें हांगासर ना जाल्यार मागीर फूड एंड ड्रग्स येता हांगासर हात मारून पळयता ही धूळ खंयची काय विचारतात आमकां. तेन्ना आमी कितें सांगपाचें तांकां. आमी इतले हॉटेल हांगा साफ दवरता तर त्यो पळय वचोन तरी आसतना आमचे मिस्टेक काडटात मागीर ते. 5 मिनटान म्हाका दिसता हांगा पुसचें पडटा तुमकां. हय 5-5 मिनटान पुशीत आसता आमी फाडो आतां पळय आतां 5 मिनटां जावना फुडें आतां हात लावन पळय ती धूळ हांगासर येता जालें. आतां आमच्या फुड्यान आतां बॉबी चिकन सेंटर बॉबी आसलो तो सांगतालो कित्याक तेकाय खूब त्रास आसा. तेजे रस्त्याक तेकोनूच आहा तेजें फेमस रेस्टॉरंट तेजें म्हणल्यार हेका लागून गिरायकूय लोकांक खूब जाणांक कमी जाल्लेलें आहा. आनी हांव नको हे ऑथॉरिटी कितें करतात ती म्हणून उदीकूय मारचें पडटा. लोकांची चूक ना उदीक मारचें पडटा कितें. हें हॉटेल तुमचें. हय हय आतां हे रस्त्यार धूळ येता न्हू तुमकां सारकें तेकोना तुमकां त्रास जाता आसतलो न्हू. हय हय खूब त्रास जाता. रोखडे रोखडे खूब धुल्ले येता उदीक मारता ते रोखडे येता. आनी गिरायकांकूय म्हाका इफेक्ट जाला आसतलो. हय हय गिरायकांकूय लागता. बरें पळय आतां लोकांक कितलो त्रास जाला कित्याक विचारपाचें गरज ना आमकांय खबर आहा हें कितें जाता तें दिसता सारकें दोळ्यांनी. हांव म्हणटा ऑथॉरिटीक कशें दिसनाका म्हणटा. कितें तर करा मरे पळया रे कशें जालां तें पळय रे हांगासर सिट्युएशन कितें जालां तें पळया रे. हें पळया ह्यो गाडयो स्कुटरी खंय चलता पळय
फोर व्हिलर सोडून दी, स्कूटर ही अश्यो जातात की तूं मदीं आलो सायडीक पावता, ऑटोमॅटीक सायडीक पावता. कित्याक हांव वयता हेवटेन नाचता, स्कूटर नाचता सारकी, डान्सिंग रोड हो. आनी कोणाकूच पडलेलें ना. हांगा शशी आहा म्हाज्या फुड्यान, शशीची फुडें गॅरेज आहा. शशी कितें म्हणटा तुका त्रास सांगना? तुमच्या तेवटेनूय थंय धूळ जाली आसतली रस्त्याची. वयता तेच जाला ना आतां पळय हेच पळय हांगासर पळय कितें जालो रस्त्यांक पाड घालून दवरला खंयच सारकें करना. इल्लेशें आपूण करना सारकें मरे, कित्याक आतां कोण जाणा. वर्सां वर जाल्या आतां पळय मरे आतां नाकाले करता ते हें जालें, सकयल जालें कितें. आनी आमचे सिनियर सिटीजन म्हाका दिसता हे धुळेन आनी बेगीन मरतले सर. बेगीन मरतले आनी कितें तर रस्ते सोदून काडचे वचपाक रस्ते सोदचे पडटा, खोजून वचूंक जाय पळय सारकें. स्कूटर तर चलोवंकूच सारकी जायना. ते कंटाळ आतां पयर सापडात म्हणून. बरें शशी पळय आतां लोकांक कितले त्रास जाता ते. हे रस्ते पयलीं जावंक जाले, आजून परते एकदां सांगता हांव. फुडें अलंकार, ते सायडीक फास्ट फूड आहात, मागीर फुडें हॉटेल प्रशांत हॉटेल आहा, तांकांय तशेंच त्रास जातात. हांव आतां अलंकार थिएटरा कडेन रोड आहा पळय थंयसर आमचे बॉबी चिकन सेंटर आहा, डोगरिया पॉप्युलर आहा, फर्मास बी आहा पळय त्या लायनीन आहा त्या रोडार. आनी व्हिडियो करचो म्हणल्यार कितें आहा, हो आतां म्हाका दिसता हो रस्तो फोडलेल्याक, ते सायडीकचो फोडलेल्याक वर्सां जावन गेले दिसता की फोडून तो दवरलेलो आहा. आनी तसोच हेज्या पयलीं आमी हांगा व्हिडियो केल्लो शेखर एकदां असोच की ते फोडून दवरलेलो आनी तेजेर कांय घालूंक नासलें म्हणून. तेन्ना आमी व्हिडियो करिना बरोबर इमिजिएट तेंच्यांनी तेजेर एका सायडीक म्हाका थंय आतां उबो रावला थंय हॉट मिक्स केल्लो तेंच्यांनी. बस्तो कसलो मारलेलो हाडून म्हाका दिसता ती हे कडी घातलेली आनी तेज्या वयर तेणें ते बेटी ती हुर्रास कितें आहा ते घातलेले तेज्या आनी लोकांच्या दोळ्यांक तेंच्यांनी पाना तांकां संवयच जाल्या न्ही ती. ताका लागून ही आतां पळय आतां हांव फाटल्यान उबो आसा पळय, फाटल्यान पळय कसली धूळ आहा ती. तशेंच हांगा लोकांचो वेपार आसा, हॉटेलां आसा लोकांची, फर्मास आहा, तितूर हांगा लोक रावतात. आनी हेच अक्षरशः हे वयताना बी तोंडान ही धूळ वयता, ही तोंडान धूळ तूं तोंडान तुका ती कळना. जेन्ना तूं दांत चावता पळय तेन्ना तुका कळटा ही धूळ गेल्या म्हणटा. पण हे घातक, हे सगळ्यांक घातक, हे जो रोग जावं शकता हो. पण हेजे प्रशासनाक कांय पडलेलेच ना, कोणाकूच कांय पडलेले ना. कितें करतात म्हणून आमी जेन्ना दाखयतात पळय तेन्ना हेंचे दोळे उगडटा. प्रत्येक फावटी आमी व्हिडियो करता, शेखर तूं करता, आमी करता सांगता तेन्ना हे येता. हेज्या पयलीं म्हाका दिसता हे भोंवतनान दिसता म्हापशान. अशी परिस्थिती जाल्या म्हापशाची. आतां थोड्या कडेन कितें आहा पॅच मारल्यान, थोड्या कडेन आजून पॅच मारूंक ना. ही आतां हो खरो रस्तो हो म्हणजे करूंक जाय. कित्याक हांगासर फुडें आमची मिलाग्रीस चर्च आहा ह्या, आनी हो बिजी रस्तो, सदीत बिजी रस्तो. पण हेजेर कांय ना रे, कोणाक कांय पडलेलें ना. आतां म्हाका फाटल्या फावटी ही आमची एका कावन्सिलर मिस्टर ब्रागांजा लागता, आमची रायनाची भयण, तिणें तो म्हाका दिसता त्या सायडीक आंगणीन केल्लो. तेणें तो स्वता आपूण युनिवर्सिटी घेवन तो रस्तो केल्लो. आनी खरेंच ताका हांव थँक्स म्हणटा. कित्याक अशी हे करपी कामां करपी थोडीच म्युन्सिपाल्टीन आहात कावन्सिलर बी. तेतले तितून तोय तेन्ना करतना तेकाय कोणें तरी मदीं काडाडी हाडली. कित्याक हांवूय स्वता करप ना आनी तूं करता पळय तेंय तुजें आमच्यान पळोवन वचो, अशी परिस्थिती आहा म्युन्सिपाल्टी. आरे म्युन्सिपाल्टी ही BJPची म्हणटात, सरकार BJPचें म्हणटा, सेंट्रलाक BJPचें म्हणटा. आनी जेन्ना निवडून येतात पळय कावन्सिलर तेन्ना तुमी भेदभाव कित्याक करता, तो म्हाजो न्ही हो म्हाजो न्ही. मेन इलेक्शनाक येतात तेन्ना तुमी दारार येतात मरे, तेन्ना हेच लोक मरे, हेच लोक तुमकां मत मारतात आनी निवडून हाडटात मरे. हे लोकांनी विचार करूंक जाय. कित्याक म्हापशाची दुर्दशा जाल्या पळय, असो वॉस्ट म्हापशा सारकोलो तुमकां खंयसरूच मेळचो ना, खंयसरूच मेळचो. खेड्या गांवांनी सुद्दां आतां सुदारले मरे, पण न्ही आमचें हें म्हापशा हें कितें जालां रे. आमदार जाल्या केन्ना म्हाका दिसता ग्रावस रुटार आमी पळोवंकूच ना ताका. आनी थोडे कावन्सिलर आहात पळय ते लेमटे आहात न्ही, लेमटे ते तेज्या फाटल्यान नाचतात, ते कोणाक कांय सांगिना आनी होय कांय करिना. तेन्ना हांव परत सांगता की शेखर यूट्यूब माध्यमांच्यान की हो बेगींतल्या बेगीन हेजेर रस्त्याचेर हे डांबरीकरण करूंक जाय. थँक्यू. हे तुमचें शॉप हांगासर, हे तुमचें फर्निचर शॉप, हेका धूळ बसना भितर तुमच्या हितून? 2 मिनटांनी परत तें करचें पडटा. सगळें आतां लोकच धुल्लो बसता, कितें करपाचें.
म्हणजे गाडी येता येता तो धुल्ला येता पळय. त्रास जाता. हय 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 गाडी येत आसता धुल्ला येत आसता. म्हणजे घातला पळय तो पावडर बेश्टो घातलो आनी कॉन्क्रीट घातला. बेतो बीन तशें घालूंक ना कांयच पडना डांबरी घालूंक ना कांय. ओके बरं थँक्यू. म्हणजे एवढ्यान धुळीचे तुमकां त्रास जाता खूब? खूप त्रास असं धुळीचे खूप त्रास होता आमकां. मशीन सुद्दां आमची पळय आतां ती राती आमी सकाळी आमी येवन पुसून सगळी चकचकीत करता. राती सकाळी दुसरे दीस आमी येवन पळयता सगळी ही मशिनाची धूळ पडलेली आसता आनी चाल मशिनान सगळी धूळ वता आनी ती मशीन जाम जाल्लेली आसा. परत परत आमकां साफ मशीनाचें न्हू लेथ मशीन हां ही पळय धूळ सगळी हे सगळे तुमच्या मशिनार पिड्यार सगळी मशिनां पिड्ड्या आतां बॅरिंग आनी सगळी धूळ भरलेली आसता भितर. म्हणजे रस्त्यान इतली धूळ आहा की ऑटोमॅटीक ती भितर येता आनी तितूरसून तुमी सीक पडटा. आमी शीक पडटा आमकां परत परत थंडी जाता भितर. हय आतां एका वर्सावर जालें. वर्स आतां जेन्ना ती केन्ना पळय टॉयलेटीचे पयलीं पायप घातले मागीर लायटीचे घातले पायप मागीर परत तेंच्यानी उदकाचे घातले पायप आनी आतां वयर बेश्टे ते पॅच मारून दवरल्या आनी तेतूनय ती हाडून पावडर कशी घातल्या हेंच्यानी खडी आनी पावडर मिक्स केल्या आनी सगळी आमच्या नाका तोंडान वयता ती. सारकें म्हणजे तुका हांगा उबो रावंक चान्स ना उबो रावंक चान्स ना. आमकां परत परत थंडी भरता सगळी. नाक मास्क सुद्दां तोंडान घातले तरी आमकां ते परत वयतातच भितर ते आमकां श्वासोश्वास घेवपाक त्रास जाता. पळय आतां लोकांक इतले त्रास जाता ते तेका लागून तर कितें करा तुमी लोकांक लागून तर की हे रोड जे आहा ते पयले करा दाखयता सामकें म्हणजे कितें इमर्जन्सी का हे रोड जावंक जाय आसलेले आतांच न्हू पयले जावंक जाय फाटल्या 2-3 म्हयन्या पयलीं पावसूय ना आनी ही धूळ जी जाता न्हू ती लोकांक भरपूर त्रास जाता. लोकांच्या घरांनी पावता शॉपांनी पावता हांगासून जे कोण वयतात तांकांय त्रास जाता. पळय दिसता पळय कशें सगळें हें कशें दिसता धुकें पडलेलें दिसता. धुकें न्हू हें सगळें हे धूळ ही सगळी हेजी डस्ट ही जी आतां पावडर मारला तेजी डस्ट ही अशें आतां मास्क घालून भोंवचें पडटा आतां हे नाल्यार उपाय ना ऑप्शन आनी कितें ते बश्टो भोंवत जाल्यार तुका थंडी आनी कसले कसले रोग जावंक शकता. हांगासून कोण चलोन वयता जावं स्कुटरीन वयता जावं गाडयेन वयता गाडयेचे हाडशे सकयल देंवलेल्या ताका नाक बंद करूनच चलचें पडटा. कित्याक अशी धूळ आसता. हे जाल्यार पळय पळय पावडर मारले खंय जाला हेजेर हाडून मारिनात कोण शुटींग बी काडपाक पिक्चरांतले तशें जाला पळय. लोकांच्या शॉपांनी आतां भितर वचून पळयलें हांवें सगळ्या मालाचेर धूळ पडलेली आहा सगळ्या मालाचेर सगळी. आतां पळयलें हांवें वचून आणि कितें? आम्ही आपण कितले दीस जाले साफ करतात. कितले साफ करा? आता डेली कितें? साफ करतात. पळय आतां हेंच पळयात पळय कितें ना तें एक दीस आनी 2 दीस सांगना हेका आतां भितर आलमारीन आहा तितून सुद्दां धूळ पावता कितें. आमी पळयल्या बाजारांत जेन्ना हेच दवरलेले तुमी तेन्ना बाजारांत लोकांक हेच त्रास जाल्लेले कितें. हें आतां फुडें पेरून अशेंच आहा सगळ्याक तेंच्यांनी खडी मारल्या आनी तेजे वयर तो पावडर मारला हाडून तेका लागून चड त्रास जाता. आनी हेजेर कितें तर तुमी हाडून पॅच तर मार तें ना हांगासर ही आतां ही खळी मारलेली तेन्ना ते गुणे वयर आसलेले त्याच टायमार तेंच्यांनी डांबर घालूंक ना तोच सोडलो तो. आतां हाडून आपण हें मारलें हाडून कितें आनी लोकांक हेजेर आतां डेली दीस रात उदीक मारचें पडटा. उदकाक लागूनच आतां कितें लोकूय मागीर पडटात फुडें पयलें हांवें आनी उपाय आनी कांय ना कितें. तितून ही गटरां हेजेर लक्ष ना. हे पळय हे पॅक जाल्लेले सगळे हे पळय मारूं का हांव तुका सांगता तितकें दिता पूण तरी पूण तूं आनी हे जे पोल आहात हो म्हाका दिसता टेलिफोनाचो पोल वांकडो जाला एक दीस कोणाक तकलेर पडटलो पळया. हे काडा न्हू नाका जाल्यार काडून उडयात नाल्यार सारकें तर करात. आयज म्हापशान परिस्थिती अशी जाल्लेली आहा की
कोविडान आमी अशें मास्क लावन भोंवताले ती आतां म्हापशान परती आतां मास्क लावन भोंवचें पडटा कित्याक लागून ह्या रस्त्यांक लागून ह्या रस्त्यांचेर अशी धूळ जाल्लेली आहा त्या धुळीचो इतलो त्रास जाता लोकांक त्रास जाता म्हाकाय त्रास जाता तशेंच शॉपांक त्रास जाता हांगासर कोण वयता तांकां त्रास जाता आतां पळया म्हाज्या फाटल्यान सगळी धूळ जाल्लेली आहा हो रोड जो आहा आंगणीन म्हणटा थंयसर अलंकार म्हणटा थंयसर ह्या रस्त्याचेर आजून पर्यंत कांयच जावंक ना फक्त हाडटात आनी तो पावडर हाडून मारतात आनी खडी मारतात बश्टी खडी त्या खडयेनी लोक पडटात आनी बश्टे लोक पडटात कंटाळा तो सोमार दीस करूया हां